निमण्या वर्साच्यो परीक्षा दिल्या तांचो निकाल केन्ना येतलो हो दरेकाक फाटले खुबशे दीस प्रश्न पडिल्लो. गोवा फॉरवर्ड विद्यार्थी गटानूय हो प्रश्न उखलून धरिल्लो. ह्या प्रश्नाक येस मेळ्ळा. कॉलेजीन मार्कशीट पावल्यात म्हूण गोवा फॉरवर्ड विद्यार्थी गटाचो मुखेली उद्देश नायक देसाय उलयला. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट. नमस्कार. फाटल्या दिसांनी गोवा फॉरवर्ड स्टुडंट्स हे गोवा युनिव्हर्सिटीच्या रजिस्ट्राराक मेळ्ळे, कारण डिले इन फायनल इयर नॉन प्रोफेशनल कोर्साचो रिजल्टा खातीर. आनी आज आमकां तो यश मेळिल्ले कडेन आसा. कालच आमच्या गोवा युनिव्हर्सिटीच्या हाय ऑफिशल्सांनी आमकां कॉन्टॅक्ट करून सांगलें की जो फायनल इयरचो रिजल्ट आसा, जे मार्कशीट्स आसा ते गोवा रिस्पेक्टीव कॉलेजीन धाडल्यात म्हणून. हे कळना फुडें आमी गोवा फॉरवर्ड स्टुडंट सेल आनी प्रत्येक कॉलेजी कडेन जायते कॉलेजी कडेन आमी क्रॉस व्हेरीफाय केले की खरेंच पावले काय कितें, कारण फाल्यां येतलो जातालें. आनी आज आमकां कन्फर्मेशन मेळ्ळें थोडे कॉलेजी कडल्यान की गोंयच्या कॉलेजी कडल्यान की जो मार्कशीट आसा त्यो कॉलेजीक पावल्यात म्हणून. आयज हो विजय आख्ख्या गोंयच्या फायनल इयर स्टुडंट्साचो आसा, कारण जे फायनल इयर स्टुडंट वाट पळयताले रिजल्टाची, फायनल इयर रिजल्ट केन्ना येतलो आनी केन्ना आमचे फुडार शिक्षण किंवा कामा खातीर आपली जातली. आयज स्टुडंट सेल गोवा फॉरवर्ड स्टुडंट सेला तर्फे आमकां सांगपाक सोदता की गोवा फॉरवर्ड पक्ष तसोच विजय सरदेसाय स्टुडंट्सां बरोबर सदांच आसतलो आनी खंयच्याय प्रसंगाक गोवा फॉरवर्ड पार्टी स्टुडंटांच्या बरोबर आसतली. देव बरें.